Like, subscribe and get notified. The opposition Congress and Aam Aadmi Party have demanded the resignation of the BJP government and imposition of President's rule. They also questioned the silence of the BJP on the Bayrol video released by Sulaiman Khan. They also met the Director General of Police and requested him to shunt out all the officers involved in the Sulaiman Khan escorting case from the crime branch. ना डीजीपीक आमी आमची बाजू कितें आसा ती सांगल्या पण डीजीपी कितें करता तो एश्युरन्स म्हाका दिसता सरकाराक विचारल्या शिवाय काय तो कसले एश्युरन्स दिवपाचे पोजिशनान आसत म्हाका दिसना. आमी आमची जी बाजू आसा आमचो जो मुद्दो आसा आनी जे तुमकां आमी आतां सांगला ते आमी गजाली डीजीपीक एक्सप्लेन केले. तांच्यांनी सांगलें जे पोस्टर आसा तांकां सद्या देऊन इन्व्हेस्टिगेशन जातलें अशें कितें ही आमी मागणी केल्या. ताणें अजून एश्युरन्स कांय दिवंक ना आनी काल सुद्दां ताणें जी क्लीन चीट दिल्या म्हाका दिसता आमी पत्रकारांक इन्फॉर्मेशन दितकूच 5 काय 10 मिनटांनी तांचें रिएक्शन आयलां. आमी सरप्रायज जाले की बाबा ते सारकें पळयनासतना सुद्दां तुमी कशी इतले फास्ट क्लीन चीट दिली काय म्हणून. जाल्यार हांव एकूच गजाल सांगता तातूंतल्यान क्लियर जाता की तांचेरूय भरपूर पॉलिटिकल प्रेशर आसतलें ही गजाल सगळें धाकणें घालता. ह्या व्हिडिओंतल्यान खंयचो तरी डायवर्ट जातलें अशें दिसता तुमकां अटेन्शन कारण ताका धरपाचें इन्व्हेस्टिगेशन आज म्हाका दिसता पुलिसाची प्रायोरिटी आसूंक जाय ताका धरून परत हाडपाची. हे हातूंच्यान बाबा ताका अटेन्शन डायवर्ट करपाचो परिस्थिती निर्माण जायना. हाजेर वयल्यान पुलिसाचेर आनी भरपूर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्या ती क्लियर करपाक फर्स्ट प्रायोरिटी शूड इमिजिएटली अरेस्ट द पर्सन हू हॅज फ्लेड, bring him back to Goa, investigate properly. But हे सगळें करता आसतना with those officers in the crime branch continuing, is it possible? हो आमचो प्रश्न. If you go to see everything, the sequences पळयत, how do you see the whole scenario? Whole scenario is Goa is turning into gangs of Wasseypur. One is the appointment of SIT. Second, the appointment of Justice Jadhav Commission, who has already submitted his report. And one is the crime branch, which is the enforcement department and wing of the police. So, हाचे कितें coordination आसा काय कितें? जस्टीस जाधवाचो पळय रिपोर्ट गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट स्विकारला ताचे रिपोर्टार कांय गोश्टी ताणें लोकां मुखार दवरल्या, सरकारा मुखार दवरल्या की हे जे लोक आमकां मेळ्ळा ताचे फाटल्यान बिहायंड द कर्टन्स जायते लोक हितून इन्वॉल्व आसा अशें दिसता. सो तेणें रिपोर्टान हे पळय जायते मुद्दे पळय उठयल्या त्या मुद्द्यांचेर कितें तरी फुडें ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन जालां काय ताचेर हॅज गव्हर्मेंट बीन एबल टू थ्रो मोर लायट ऑन दॅट एंड वेदर SIT एंड जस्टीस जाधव वर गिवन अ क्लियर डायरेक्शन वॉट इज लँड ग्रॅबिंग. Their silence shows that probably what that accused has claimed in his video is probably 100% correct. It is shameful. तुम्ही कांयच उलोवचे ना एज होम मिनिस्टर, तुम्ही कांयच उलोवचे ना. रोखडेच आमी प्रेस कॉन्फरन्स 4 घेतली, संग तुमची प्रेस कॉन्फरन्स जाता मरे आमकां काउंटर करपाक भारतीय जनता पार्टीची. तुम्ही ओग्गी रावले आतां 15-16 वरां जालीं. नो स्टेटमेंट फ्रॉम भारतीय जनता पार्टी ऑर द होम मिनिस्टर. सो लायक आय सेड आतां गव्हर्नराक मेळून DGPक मेळून आनी कितें मेळून म्हाका दिसता कांयच जावपाचें ना. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन इज गोवा हॅज बिकम अ जोक अँड नाव इट इज टायम दॅट दिस गव्हर्मेंट रिझायन्स. अँड आय एम सेईंग दॅट विथ फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी की फक्त डॉक्टर प्रमोद सावंत रिझायन जालो म्हणून सिच्युएशन बरें जावचें ना. कित्याक त्या खुर्चेर बसपाक BJPचे खूब जाण रेडी रावल्या ते आमी जाणा. नन ऑफ देम कॅन बी ट्रस्टेड. We are not targeting only one person in BJP or 2 person in BJP. The entire BJP is suspect and we demand that now the governor should take so much action and order president's rule in Goa. Watch on Herald TV.